पेडण्या पालिकेच्या नव्या बिल्डिंगेचे बांदकाम नेटान चालू आसा. पालिकेच्या बांदकामा खातीर सुमार 8 कोटी रुपयांचो खर्च अपेक्षीत आसा. सध्या कदंब महामंडळ म्हयन्याक 34,000 रुपया भाडें फारीक करून पालिका तांच्या इमारतींतल्यान आपलें काम चलयता. फाटलीं कितलींशींच वर्सां पेडण्या पालिकेचें काम देशप्रभूंच्या इमारतीन चालू आशिल्लें. निमाणे कडेन आतां पेडणे पालिकेक स्वताची बिल्डिंग मेळटली. हे बिल्डिंगेचें बांदकाम बेगीन पुराय करचें अशी मागणी जावपाक लागल्या. हयसर मुन्सिपालिटीचो वेव्हार बगलो मी. आदी बरो आसलो, देशप्रभूचे बिल्डिंगेन रावत हे मुन्सिपालिटी. आतां ते थंयसर घेतलात कितकेशेच हजार रुपया ह्या भाडा, त्या भाड्यान ही बेगीन जावची आनी भाडां वाचोवचो, गरिबाचे पयशे वाचोवचे असो म्हाका दिसता. आनी दिसता आनी म्हणटय कित्याक पेडणेकाराचो एक बोजा वयलो ह्या माथ्यार एक वजा आसला, तो वजा मुन्सिपालिटी नश्ट करता असो म्हणा येता. आनी त्या कारणान ह्या बेगीन ह्या करचो, स्टार्ट केलाच आसा, बेगीन करचो आनी अशें आमची अपेक्षा आसा सगळ्या जाणांची.